नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. फोंडेंचें खेळा संकूल सर्गेस्त मंत्री रवी नायक हांच्या नांवान वळखतले अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. पणजी शार महानगरपालिकेच्या 30 वॉर्डां खातीर 11 मार्चाक वेंचणूक जातली, तर 7 म्हालांतल्या वेगवेगळ्या पंचायतीच्या 14 प्रभागां खातीर पोटवेंचणुको खातीर मतदान 8 मार्चाक जातलें. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी आयज हर घर उद्यम हर गांव समृद्ध मोहीम आनी पीएम सूर्य घर जागृताय कार्यावळ फोंडें हांगाच्या राजीव गांधी कला मंदिरांत सुरू केली. आतां पुराय खबरो. फोंडेच्या खेळा संकुलाक सर्गेस्त मंत्री रवी नायक हांचें नांव दिलें. आयच्या ह्या खेळा संकुलाक रवी नायक खेळा संकुल म्हूण वळखतले अशी माहिती नांव दिवपाच्या सुवाळ्या उपरांत मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिली. ह्या कार्यावळींत खेळा मंत्री रमेश तवडकार, एनआरआय आयुक्त नरेंद्र सावयकार, राजीव गांधी कला मंदिराचे अध्यक्ष रितेश नायक, नगरसेवक रॉय नायक आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. सर्गेस्त मंत्री रवी नायक हांचो वावर व्हड आनी तांचे कुळ मुणकार कायद्या खातीर सुरू केल्ल्या चळवळींतल्यान सामान्य मनशाक हक्क मेळ्ळे. राजकारण, सामाजीक वावर हांचे कडेन तांचो खूब लागींचो संबंद आशिल्लो. ते स्वता एक उत्कृश्ट राजकारणी, समाजसेवक आनी उत्कृश्ट खेळगडे आशिल्ले. फोंडेचो खेळा संकूल तांच्या दूरदृश्टिकोनाक लागून उबो रावला अशें ह्या वेळार उलयतना मुख्यमंत्र्यान सांगलें. त्या खातीर आशिल्लो हो कुट्टींतलो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आयच्याच रवी नायक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स ह्या नांवांत वळखतलो. आनी फक्त इतकेंच न्ही, फुडल्या वर्सभराच्या भितर ह्या पुराय स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साचें नूतनीकरण जे करपाक जाय पळय न्ही, तेंय काम आमी हातांत घेतलें. आनी फक्त नांवच न्ही, तर बाब रवी नायक हांचो स्टॅच्यू अर्धपुतळो जो आसा पळय न्ही, तो ह्या स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स फुडल्या 6 म्हयन्याच्या भितर आमी पुराय करतले. सर्गेस्त मंत्री रवी नायक हांच्या लोककेंद्रीत फुडारपणाक आनी फोंडे वाठारांतल्या तांच्या उदरगतीच्या योगदानाचो भोवमान करपाचो सुवाळो अशें तांणी मुखार म्हळें. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी स्टेडियमाची वर्सा भितर नूतनीकरण करपाची घोशणा केल्या. तशेंच ह्या संकुलांत सर्गेस्त रवी नायक हांची मूर्त 6 म्हयन्यां भितर स्थापन करतले अशें म्हळां. ह्या वेळार उलयतना खेळा मंत्री रमेश तवडकार हांणी म्हळें की मंत्री रवी नायक हांचो वावर व्हड आसा आनी तांचो दर एक धाडसी निर्णय लोकांच्या मनांत सदांच याद उरतलो. तांणी दर्जेदार मुळावी बांदावळ दिवन तळागाळांतल्या खेळाडूंक प्रोत्साहन दिवन आनी प्रतिभेच्या विकासाक आदार दिवन खेळा संकूल तरणाट्या खेळगड्यां खातीर म्हत्वाचें केंद्र म्हूण काम करतलो अशी अपेक्षा उक्तायली. पणजी शार महानगरपालिकेच्या 30 वॉर्डां खातीर 11 मार्चाक वेंचणूक जातली अशें राज्य वेंचणूक आयोगान जाहीर केलां. 13 मार्चाक मतमेजणी बांबोळीच्या श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमार जातली. अधिसुचीत वेळापत्रका प्रमाण 17 फेब्रुवारी ते 24 फेब्रुवारी मेरेन नामांकन अर्ज दाखल करपाक मेळटले. 25 फेब्रुवारी मेरेन अर्जाची छाननी जातली. वेंचणुकेंतल्यान फाटीं सरपी उमेदवाराक 26 फेब्रुवारीक आपलो अर्ज फाटीं घेवपाक मेळटलो. त्या दिसा वेंचणूक लडोवपी उमेदवारांची निमणी वळेरी उजवाडात येतले. मतपत्रिका वापरून सकाळीं 8 ते सांजे 5 मदीं मतदान जातलें. ह्या वेंचणुके खातीर शाराच्या 30 वॉर्डांनी 48 मतदान केंद्रां स्थापन करतले. मतदारांची वळेरी एसआयआरा प्रमाण ना, कारण एसआयआरा प्रमाण निमणी गोंयची वेंचणूक वळेरी 21 फेब्रुवारीक जाहीर जातली अशी माहिती राज्य वेंचणूक आयुक्त मिनिनो डिसोजा हांणी दिल्या. The State Election Commission hereby declares the election schedule for the general elections to 30 wards of the Corporation of City of Panaji as follows. The receipt of nomination will be from 17th February 2026 Tuesday to 24th February 2026 from 10 a.m. to 1 p.m. Only one day is the Sunday, so 22nd February is the Sunday, so that day won't be there. The scrutiny of nomination will be on 20th February 2026. 10 a.m. onwards till scrutiny is completed. Withdrawal of candidature will be on 26th February 2026 Thursday, 10 a.m. 5 p.m. The list of contesting candidates will be published on 26th February 2026 after 3 p.m. Date of poll is 11th March 2026 Wednesday, 8 a.m. to 5 p.m. And date of counting is 30th March 2025 Friday, 8 a.m. till counting is over. Poll timing as already said, 8 a.m. to 5 p.m. सामाजीक संदेश दिवपी कुटुंबीक तियात्र बरोवपा खातीर नामना मेळिल्ले बेतूल केपे हांगाचे नामनेचे लेखक, दिग्दर्शक आनी निर्माते क्रूज पिंटोक आयज मरण आयलें. कांय भलायकेच्या कारणां खातीर राजस्थान हांगा उपचार करपाक तांकां व्हरतना मरण आयलें. तांच्या मरणान पुराय कोंकणी तियात्र मळार दुख्ख पातळ्ळां अशें गोवा तियात्र अकादेमीचे अध्यक्ष एंथनी बार्बोजा हांणी सांगलां. आपले सीबी प्रोडक्शनाच्या बॅनरा खाला काम करपी क्रूज हांणी मन रिजवण आनी आत्मनिरीक्षण हाचो मेळ घालपी तियात्र सादर करून स्वता खातीर एक आगळी सुवात तयार केल्ली. शीक आयकपाक आनी आयक शिकपाक घातकी जुदास हें तांचें लोकप्रिय तियात्र. आग्नेल द बोरीच्या नाटकांत गायक म्हणून तांणी माचयेर प्रवास सुरू केलो. अभिनयात वचचे पयलीं जायत्या निर्मितींत गितां तांणी सादर केलीं आनी उपरांत लेखन आनी दिग्दर्शनांत ते भितर सरिले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. भाई अब खेती में पानी की बचत और पैसे की बचत दोनों होंगी। वो कैसे? अब नए जीएसटी में ड्रिप इरिगेशन सिस्टम पर लगभग 9,000 रुपए की बचत। वाह, लागत भी कम और फायदा ज्यादा। भाई खेती हुई और आसान और पैदावार भी बेहतर।
Next Gen GST. Better and simpler. आकाशवाणी पणजी आता मुखावेल्यो खबरो. मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी आयज हर घर उद्यम हर गांव समृद्ध मोहीम आनी पीएम सूर्यघर जागृताय कार्यावळ फोंडें हांगाच्या राजीव गांधी कला मंदिरात सुरू केली. ह्या कार्यावळी वेळार गोंय राज्य सहकारी बँकेच्या सहकार्यान गोंय राज्य ग्रामीण उदरनिर्वाह मिशनान तयार केल्ली बायलां स्वमदत गट वांगड्या खातीर समर्पीत रीण उत्पादन मुख्यमंत्री महिला लखपती निधी योजनाय सुरू जाली. तशेंच केंद्रीय आर्थीक मजत आनी अतिरिक्त 50% राज्य अनुदान दिवन गेडा वरवीं चालीक लावपाचो गोंयांतलो पीएम सूर्यघर उपक्रमाचो ह्या कार्यावळींत आस्पाव आशिल्लो. पीएम सूर्यघर योजना हाच्या बद्दल अवेअरनेस जावपा खातीर तुमच्याकडे डिस्कशन तुमचे पॅनल डिस्कशन म्हणत किंवा अवेअरनेस कॅम्पेन आमचे न्यू अँड रिन्युएबल एनर्जी गेडा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट हे तुमच्याकडे संवाद साधतले. तुमकां जे जे प्रश्न विचारपाक जाय तुम्ही ताका विचारात. आम्ही जशें म्हटलें की आमच्या वेबसायटीचेर गेल्या उपरांत तुम्ही रजिस्ट्रेशन केलें काय तुमकां ऑलरेडी आमी ही मोफत बिजली योजना कशा पद्दतीन जाता ही तुमकां दितले. गोंयभर निवळ उर्जा आपणावपाक आनी स्वावलंबनशील गांवचे अर्थवेवस्थेक चालना दिवपा खातीर सरकाराचे सतत यत्न सुरू आसात अशें मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. गोंय राज्य वीज पुरवणे खातीर हेर राज्यांचेर आदारून आसा. गोंय स्वावलंबनाच्या मार्गाचेर आसतना वीज निर्मितीत स्वावलंबन जावप गरजेचें. हाचे खातीर हरीत उर्जा हें एक उत्कृश्ट साधन आनी हाचे वरवीं आमी वीज निर्मितीत स्वावलंबी जावपाक शकतात. तशेंच सौर उर्जे वरवीं वीज तयार करून गोंयांतले सुमार 1 लाख घरांक स्वावलंबी करप हो सरकाराचो हेत आसा अशें तांणी म्हळें. ही पॅनलां बसोवपाक केंद्र तशेंच राज्य सरकाराच्या येवजण्यां वरवीं विशेष सवलत मेळटा. तशेंच कांय प्रमाणात जो खर्च पॅनल बसोवपी नागरिकांक येता तो 4 ते 5 वर्सां भितर भरून येता अशें तांणी म्हळें. पीएम सूर्यघर योजने खातीर 2000 कोटी रुपया केला. पीएम कुसुम योजने खातीर 5000 कोटी रुपया केला. कस्टम ड्युटी सोलार मॅन्युफॅक्चरिंग पॅनल हाच्या खातीर फ्री केला. मेजर बूस्ट बॅटरी तुम्ही म्हणटाले की दिसाचोच सूर्य आसता रातची लायट कशी मेळटली काय म्हणून ताच्या खातीर बॅटरी स्टोरेज हो एक प्रकार आसता. ताज्या खातीर वेगवेगळ्यो सबसिडी केंद्रांतल्यान मेळटा. आज बायलो दर एका मेळार फुडाकार घेतात आनी आप मजत गटा वरवीं फक्त शेतकी मळारूच न्हय तर दर एक मळार आत्मनिर्भर जावपाक शकतात आनी हे खातीर सरकारान मुख्यमंत्री महिला लखपती निधी योजना सुरू केल्या अशें तांणी सांगलें. ज्या आरडीए डिपार्टमेंटाच्या वतीन आमची प्रत्येक नारी ही स्वताच्या पायाचेर उबी रावची हो प्रयत्न आसता. तांच्यांनी आरडीएच्या मार्फत पयलेच फावटी आज 41 गाडयो महिलांच्या नावार तांच्या नावार करून दिल्या विथ 0% रेट ऑफ इंटरेस्ट. हांचे हांव खूब खूब अभिनंदन म्हणटा. आनी ह्यो गाडयो तरी कसल्यो कोणी तरी 4 व्हिलर टेम्पो घेतला, कोणी तरी रिक्षा घेतल्या, कोणी तरी टुरिस्ट व्हेकल घेतल्या. म्हणजे ह्यो 41 महिला ह्यो स्वताच्या पायार उबे रावतल्यो आनी तांच्यांनी आपलो निर्वाह हो आरडीएच्या डिपार्टमेंटाच्या सहकार्यात मेळून केला. केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक, वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार, एनआरआय आयुक्त नरेंद्र सावयकार, फोंडें राजीव गांधी कला मंदिराचे अध्यक्ष रितेश नायक, शेतकी विभाग संचालक संदीप फळदेसाय आनी हेर मानेस्त ह्या वेळार हजर आशिल्ले. ह्या वेळार उलयतना केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक हांणी हरीत उर्जा ही चळवळ म्हणून आपणावन तातूंत आपलो वांटो दाखोवचो अशें सगळ्यांक आवाहन केलें. सूर्यघर येवजण समजून घेवन ताचे खाला घराची नोंदणी करून ताचो फायदो करून घेवचो अशें आवाहन वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी केलें. हरीत उर्जा ही काळाची गरज आसा आनी पर्यावरणाची राखण करतना ताचो फायदो स्वताच्या पयशाच्या माध्यमांतल्यान जावपाक शकता अशें तांणी मुखार सांगलें. कला आनी संस्कृती खात्यान राज्यांतल्या धालो मांडाची नोंदणी प्रक्रिया सुरू केल्या. ह्या मांडाच्या नोंदणी खातीर कला खात्यान खासा अर्ज जारी केल्या ते भरून दिवचे अशें मागलां. मांड संस्कृतीचें जतन आनी संवर्धन करपी सरकारी येवजणे वरवीं हो वावर हातांत घेतला. राज्य वेंचणूक आयोगान गोंयभरांतल्या 7 म्हालांतल्या वेगवेगळ्या पंचायतीच्या 14 प्रभागां खातीर पोटवेंचणुको जाहीर केल्यात. मतदान 8 मार्चाक जातलें जाल्यार 9 मार्चाक मतां मेजप आनी निकाल जाहीर करतले. प्रत्येक उमेदवाराक 40,000 रुपया मेरेन खर्च करपाची मर्यादा आसतली अशी माहिती राज्य वेंचणूक आयुक्त मिलिंद डिसोजा हांणी दिली. तामिळनाडूंतल्या शोलिंगूर हांगा जाल्ल्या 12 वर्सां सकयल्या राष्ट्रीय टेनिस बॉल क्रिकेट सर्तींत गोंयच्या चले आनी चलयांच्या पंगडाक उपविजेतेपदार समाधान मानचें पडलें. पणजी वेधशाळेन नोंद केला त्या प्रमाण पणजीत कमाल तापमान 34.4 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां तर किमान 21 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. फोंडेंचें खेळा संकूल सर्गेस्त मंत्री रवी नायक हांच्या नांवान वळखतले अशें मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. पणजी शार महानगरपालिकेच्या 30 वॉर्डां खातीर 11 मार्चाक वेंचणूक जातली तर 7 मालांतल्या वेगवेगळ्या पंचायतीच्या 14 प्रभागां खातीर पोटवेंचणुको खातीर मतदान 8 मार्चाक जातलें. मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी आज हर घर उद्यम हर गांव समृद्ध मोहीम आनी पीएम सूर्यघर जागृताय कार्यावळ फोंडें हांगाच्या राजीव गांधी कला मंदिरात सुरू केली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.